एका चोलंग देऊ नका ते एका चोलंग देऊ नका आयज जे कोरगांव भटवाडी आयज भाग्यश्री आयज म्हाका दिसता 8 दीस पयलीं ती म्हाजे कडेन येयल्ली आनी ज्या टायमार तेंच्यांनी सांगलें तेंची जी प्रॉपर्टी आहा ती प्रॉपर्टी 3000 स्क्वेअर मिटर आनी तेजो घोव आसा तेका स्ट्रोक येयल्लो आसा आनी ती तेका सगळी क्लीन करूंक जाय आसली आनी तेसर तेका ते भात लावंक जाय आसलें तेंच्यांनी सांगलें म्हणजे कितें तरी उत्पन्न करून आमी खातली तेंकां आनी काय म्हाका दिसता फॅमिली दोगांच आसता ती तेका लागून हांवें ती हेच फास्ट कोणाक धाडून दिवसर सगळे ते कटरान कट करून घेतले मागीर तेजो असो विचार येयलो की तेका मशीन जाय आपल्याक स्वता ते आपूण स्वता खंयसरूय खंय गेलो जाल्यार एक त्या मशिनाचेर तो आपले पोट जगयतलो म्हणून तेका लागून आयज तेका तें मशीन आयज हँडओवर केल्लें आसा जे आयज अशेंच म्हाजें काम आसतलें जे कोण गरीब आहा गरीबाक कोणाक खऱ्यांनी गरज आसा निडी आसा तेका हांव सदांच सपोर्ट करपाक फुडें आसता आनी हेजे फुडेंय बी आसतलो जे आयज तांकां हांव हें करता कितें तेंच्यान बऱ्या हेतून हे जे मशीन आहा तेंच्यांनी आपलो स्वताचो एक हें करून आपलें पोट जगयचें कित्याक खूब जाण आसतात आयज हांगासर अळमी येयल्ली आसा लोकांक आश्वासनां दितात जे आश्वासनां दितात मिटिंगी घेतल्यो म्हणून लोक हांगासर कितें आमचे पिशेनात लोक कितें आमचे हांगासर पिशेनात बटाटवाडे दिले आनी मिटिंगी घेतल्यो आनी ते खाल्ले आनी गेले म्हणून तुमी स्वता काम करून दाखयात आनी मागीर तुमी लोकांक हें दियात आश्वासनां ही हांवें पयलीं पासून आश्वासनां केन्ना दिवकूच ना हांवें म्हाज्या कामांसून हें दाखयल्लें आसा लोकांक खबर आसा हांव कितें काम करता पळय तें तेका लागून जे आयज म्हाजें काम अशें आहा जे गरीब आसता तेका कसो वयर काडपाचो आनी तेका वयर काडून दाखयता हांव स्वता तेका लागून म्हाजें अशें काम आहा तेका लागून लोक म्हाजे आयज सगळे फाटल्यान आसा आनी अशेंच म्हाज्या फाटल्यान आसतले थँक्यू सरांनी हे कटर दिला त्याचे खूप खूप मी धन्यवाद आमकां कोणाचो आदार नसलो पूण तेणी आयज आदार करून म्हाका दिवन खूब लोकांक प्रयत्न केलो शेत मी माझा मोठो आसा गांवाक म्हाज्या पेल्लाच जाला ताका शिकपणां खूब म्हणून मी ही सगळी आमी मांद्रेकरा कडेन मी मागलय विनंती करून हांव भटवाडी कोरगांव थंयच्यान 6 वॉर्डा वचून तेंच्यांनी पयलीं बी म्हाका म्हणजे तशें सांगूंक नासलें पूण ते दिसा येयले आनी डायरेक्ट सांगूंक लागले की म्हाका सपोर्ट जायो सरांचो मातसो म्हणून शेत कटींग करून दिले ते तेणी सरांनी सांगल्या बरोबर एका हेतूर तेंचो येदो व्हडलो प्लॉट आसलो पळय तो कट करून दिले तेंच्यांनी खूब वर्सां जालीं 10 वर्सां जालीं ती शेत करिनासली कित्याक ते येदे व्हडले रान कोण कातरतलो आनी इतके हेल्प करतलो कसो काय कितें करतले तेंच्यांनी सरांनी एका उतरान तेंकां ती कटींग करून सगळे तेंचे शेत आसले ते क्लीन करून दिले त्या बरोबर ती म्हणूंक लागली घोव घरा कडेन आहा आनी आपल्यांक कितें तरी सपोर्ट जाय तेच जर आपल्यांक जर कटींग मशीन दीत जाल्यार 1 वरा खातीर कोणी जर आफयले आपल्यांक जाल्यार आपल्याक तो सपोर्ट जातलो आनी तेका लागून सरा कडेन आमी रिक्वेस्ट करी आनी सरा कडेन तेणी आयचो 3रो दीस ते दिसा आमी दनपारां कशी बायट ह्या केली आनी सरा कडेन मागले रिक्वेस्ट केली आनी तेच्या पयलीं बी सरा कडेन आमी बायट दिनासतना सुद्दां मागलेले जाल्यार म्हाका गॅरंटी आसली आनी ती म्हणटाली आमकां सर दितलोच म्हणून तरी आसतना सरांनी 3 दिसाच्या भितर म्हणजे कालच तेणी आमकां हाडले आनी तूं व्हर म्हणटाले पूण आमकां टायम नसल्या कारणान ती तेका जोर येताले बरी नासली म्हणून आमी आयज सकाळीं येयले सरांनी आमकां 2 दिसां भशेन भितर तें मशीन घेवन दिलें तेका लागून सरांक हांव खरेंच धन्यवाद म्हणटा कित्याक सांगणारे उलयणारे चड आसतात पूण फट करून हातींतले दिवपाक सुद्दां तेका पुण्य लागता सांगून खूब वयता आपूण हे करता ते करता तेजे कडेन मागूंक गेल्यार तेंचे कडेन कांय मेळना फक्त तोंडाची बातां आनी भीक मागून खाता असले खबरी सद्या चल्लेले आहात पूण आतां जो आमचो सद्या प्रवीण आल्लेकर सर आहा पेडण्याचो म्हाका दिसता की तो 5 वर्सांचें काम केलां 4.5 वर्सांचें आनी तेजे पयलीं 2 वर्सां आमी आहात करोडाच्या टायमार काम तेणी कशें केलां तें आमकांय विचारा आमी जाणात तेका लागून तो कसो गरीबाच्या गरीबान मेरेन कसो पावता ते सगळ्या पेडणेकारांकूय खबर आहा आनी जे कोण तोंडान उलयतात ते बी पेडणेकारांक खबर आहा तेका लागून येता ते 27 सालान जे आतां जाले इलेक्शन आनी फुडले येताले तेका लागून सगळे हांव पेडणेकारांक म्हणटात बेश्टे कोण उलयता पळय तांकां भुलो नाका जो खरो आमचो आमदार आतांचो सद्या प्रवीण आल्लेकर तेकाच आमी सपोर्ट करया आनी फुडले येता त्या 27 सालान आमी तेकाच निवडून दिवया इतले हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता आनी देव बरें करूं म्हणटा